शिरोडा हायर सेकंडरी एज्युकेशन सोसायटीचे नामांतरण आता श्रीमती प्रभावती अंकुश शिरोडकर हायर सेकंडरी अशें जाला। WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान नामकरण फलकाचे उक्तावण केले। पळयात तो सुवाळो। ह्या दिसाच्या निमित्तान आमच्या ह्या शिवग्राम एज्युकेशन कॉम्प्लेक्सा भितर जातून भितर हांव सादारणशे 55 वर्सां काम करीत आयिल्लो आसा। एज अ चेअरमॅन म्हणून, एज अ टिचर म्हणून मी काही वेळा तर आज असो एक योग आनी क्षण आयलो तो हांवें केन्ना पयलीं विचारूच करूं नाशिल्लो की एखादी संस्था आमच्या संस्थेच्या कॅम्पसा भितर एखादी इन्स्टिट्यूशन जे आसा पळय तेजें नामकरण करपाक जातलें अशें म्हणून हांवें जेन्ना संस्था स्थापन करपा संबंदी म्हणजे इन्स्टिट्यूट स्थापन करपा संबंदी विचार जालो तेन्ना श्री कामाक्षी मंदिर, कामाक्षी देवीचें नांव, श्री रायेश्वर मंदिरांतल्यान रायेश्वराचें नांव आनी नंतर मागीर गांवाचें नांव। उदाहरणार्थ ऑफकोर्स सुरवातीक जेन्ना सोसायटी स्थापन केली तेन्ना शिवग्राम म्हणजे शिव म्हणजे शिवमुर्ती जे शिवनाथाचें देवस्थान आसा तें आनी ग्राम म्हणल्यार फुडें गांव, तशें शिवग्राम हे नांवान ही संस्था तेन्ना स्थापन केली। आनी त्या नंतर मागीर सगळीं स इन्स्टिट्यूशन जालीं। पाजयोली जे इस्कॉल आसा पळय त्या इस्कॉलाक नांव दवरलें ब्रह्मदुर्गा आनी रायेश्वर आनी कामाक्षी। 3 इन्स्टिट्यूशन जे आसा पळय तातूंतली 2 नांवां जी आसा पळय डॅफोडिल्स नांव आनी सिम्बॉयसीस नांव। डॅफोडिल्स हे प्रायमरी स्कुला खातीर जातूंतल्यान फूल आसा ते प्रतिबिंबीत जाता आनी म्हणून फुलां जी भुरगीं जी फुलां सारकी आसतात आनी म्हणून त्या प्रायमरी स्कुलाक नांव हे डॅफोडिल्स दिलें। डॅफोडिल्स हें नांव जें आसा पळय तें म्हाका भावलें। तें पुण्यात गेल्ले कडेन जेन्ना हांवें डॅफोडिल्स थंय स्कूल पळयलें तें नांव म्हाका भावलें। तशेंच पुण्यात गेल्ले कडेन नंतर दुसरे नांव मागीर सिम्बॉयसीस हें नांव जें आसा पळय न्ही, ज्या सिम्बॉयसीस नांवान थंय कॉलेज चलता आनी युनिवर्सिटी बी आसा तें नांव म्हाका भावलें आनी त्या अनुसार मागीर सिम्बॉयसीस हें नांव जें आसा पळय न्ही ते 5वी ते 10वी पर्यंत इस्कॉलाक दिल्लें आसा। आमच्या संस्थेक हांगसर सादारणशी 38 वर्सां 37 ते 38 वर्सां जाल्लीं आसा आनी म्हणून ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आज ह्या परिसरा भितर जी हायर सेकंडरी चलता जिचें नांव आशिल्लें शिरोडा हायर सेकंडरी, म्हाका असं सूचित केलें आमचे बाय शुभदान, आमच्या कोणाक लक्ष आसूंक नाशिल्लें की तें हायर सेकंडरीक आईचें नांव कितें आशिल्लें जागा म्हणून। तेन्ना म्हाका 6 म्हयने पयलीं म्हटलेलें हांव वचगी आयकलो वचगी रावलो पळोवया गो मागीर अशें म्हणून आनी फाटल्या 15 दिसां सुमार विचार केलो की करुया तें अशें म्हणून।